जेणे करून मिनिस्टराची म्हणजे मंत्र्याची जबाबदारी आसता आपलो मतदारसंघ सोडून जेन्ना दुसऱ्याच्या मतदारसंघान आपूण खंयचो तरी कार्यक्रम करता मंत्री ह्या नात्यान, तेन्ना त्या मतदारसंघातलो जो आमदार जो आसा ह्या आमदाराक घटनेच्या अनुसार जे आपले अधिकार हक्क दिल्ले आसात, नियम पाळपाची जी मंत्र्याची जी जबाबदारी आसता, म्हाका खेदान सांगचें दिसता की ही गोश्ट करता आसतना मिनिस्टर जो आसा टुरिजम हेंच्यांनी जाणीवपूर्वक कदाचित नकळत, हांव सांगूंक शकना कारण मिनिस्टर जबाबदार व्यक्ती नकळत म्हणूंक शकना, तेणी कन्सर्न आमदार म्हणजे ह्या मतदारसंघाचो आमदार जो हांव आसा दयानंद सोपटे हेका पयली सुवातीर मिटींग ज्या कार्यक्रम निश्चित करपाक आपयलो तेन्ना आफोवपाची गरज आसली, आपयलो ना. जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघान ठरता तारीखय ठरता, तारीख ठरोवन जेन्ना मोरजी पंचायतीक लेटर धाडटात त्या लेटराची copy actual letter address to म्हाका आसपा कॉपी टू the panchayat, तेची कांयच कल्पना ना. दुसरे सुवातीर खुबश्या पेपरान येता की आमदाराचो विरोध आसा, विरोध आसा, विरोध आसा. कार्निवाल साजरो करपाक म्हाका विरोध ना, कारण विरोध मनानसून खूब आसा, कारण ज्या पद्दतीन कार्निवाल साजरो केलो वतात त्यो जर आमी जर पळयले चित्ररथ तेतून खुबश्यो चेंजीस करपाची गरज आसा. येदो व्हडलो कार्निवालचो म्हाका पयलीं विचारपाक जाय मिनिस्टराक की पेडणे तुज्या मतदारसंघान आयोजन जे केल्लें तें कॅन्सल कित्याक केलें, रद्द करून म्हाज्या मतदारसंघात ती सुद्दां मोरजी भागांत कित्याक हाडलें, हाचोय खुलासो मिनिस्टराक करचो पडटलो. दुसरें, ज्या पंचायतीन कार्निवाल आयोजन केला, रूट ठरयला खिंड पासून ते फ्रॉम वाया नारोजीवाडा बागांसून काचोळ्या पर्यंत, तेणी रस्त्याची बाबा जो कार्निवालाचे चित्ररथ असतात हे चित्ररथ वचपाक रस्तो योग्य आसा काय ना.